Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. वरगान जेजू, पवलाप जेजू, महिमान जेजू, स्तुति जेजू, वंदन जेजू, आराधन जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. भाव भयणीनो, आज आमचो भारत देश प्रजाराज्याचे उत्सव आचरण करता. आमचो प्रजातंत्रचो दीस, भारत देश देवान आमकां दिल्लें देणें. आज देशाचे आमी नागरीक जावन आसा. आज आमी प्रत्येक तरान ह्या आराधना वेळार भारत देशा पासत मागया. आमच्या देशाचेर देवान आशिर्वाद घालीचे. आमचो देश देवाच्या वाटेन चलचे. आमच्या देशांत सगळ्या परजेन माया मोगान चलचे. आमच्या देशाचे आडर्ते चलोवच्या फुडाऱ्यांनी सगळ्यांक एकाच दृश्टेन एकाच रितीन तांणी चलयचे. खंयचेच तरबेद करिनासतना, धर्मा मदलो द्वेश आसा करिनासतना सगळ्यांनी माया मोगान जियोवचे बरी करूंक देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. आमचो भारत देश सोम्याक आमी समर्पण दिवया. ह्या देशांत आमी जियेता. आमकां मुखारी आमच्या मुखल्या पिळगेक हो देश कंडीत जावन एक शांती समाधानाचो देश दायज म्हणलें मतीन दवरया. आज सकाळीं 9 सांज पर्यंत दैत्य आचरण जाल्ल्यांत देखून आमी प्रत्येक रितीन देशा पासत मागया. उंड्या आरोपाचे जेजू कडेन आमी सगळे आमच्या भारत देशाच्यो गरजो ताचे मुखार दवरया. आमी दिंबेर सरपडया ताचे मुखार आनी आराधन करया. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ. ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ನಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ. ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. सम्यान जेजू आमकां सर्वांक रसलो रसनार तूं उंड्या रुपार आमचे संगता हजर आसाय. सम्या हो संवसार ही पृथ्वी, ह्या पृथ्वेंत आसलें हर एक राष्ट्र, ह्या राष्ट्रांक चलोवन व्हरचे फुडारी, ह्या राष्ट्रांक सोम्या दिल्ली संपत्ती, हे सगळें तुज्या पवित्र हातांनी रचलेलें मनशाक तुवें दिल्लें देणें. सोम्या उंड्या रुपार तूं आजार आसाय, तुजे मुखार आमी तुजे नसना तकली भागयता, तुजे मुखार सरपडटा. आमकां रसल्या देवा मुखार आमी तुजे मुखार सरपडोवन तुका आराधन करता, कित्याक ह्या श्रेश्ठसो रसनार आनी धनी तूं. सोम्या आमी आज जिवसो हो देश, आमी जिवसो हो गांव, आमी जिवची ही पृथ्वी, ह्या पृथ्वेर आसली हर एक रसना सोम्या तुवें आमकां दिल्लें देणें. सोम्या ह्या संवसारांत आमी सगळ्यांनी माया मोगान जिये जाय, पवित्रपणे जिये जाय, तुजी रुपां जावन जिये जाय, तुज्या रसना जावन मोगाची आमी दाय जाय म्हणली तुजी आशा देखून सोम्या तुवें एक राष्ट्र जावन आमकां रचलें. सोम्या इस्रायल परजेक तुवें एक राष्ट्र जावन थापीत केलें. अब्रामाक तुवें आपयली, अब्रामाक संतत दिली, ताच्या संततीक तुवें इजिप्तांतलें भायर काडलें, गुलामपणांतलें सोडयलें, तांकां बसयल्ल्या गांवा पावयलें, तांचें म्हणल्यार राष्ट्र दिलें, तांकां राय दिली, तांकां प्रवादी दिले, तांचे मदीं तूं रावलोय, तांचे कडेन तूं उलयलोय, तांकां तुवें चलोवन व्हेलें, कश्टा वेळार तांच्या संगता रावलोय, असर्यां तुवें केलीं, तांबडो दर्यो तुवें उतरयलोय, तांचे खातीर तूं झुजलोय. आनी अशें तूं आमचो देव म्हळ्यार केवल भायल्या दृश्टीचो न्हय, मोग करचो देव, आमकां राखून उरचो देव, आमकां सांबाळून उरचो देव, आमची जतन घेवचो देव, आमची हर एक संगती जिवितान त्यो पळोवन काणी येवचो देव, आमचे खातीर रात आनी दिनचो देव म्हण तुवें सुम्यान दाखोवन दिलाय. अशें जाल्यार देवाची भुरगीं आमी तुजी, आमी तुजी रचना, आमी ह्या पृथ्वेर आसा, भारत देशांत आसा आमी, आनी एक आमी भारत देशाची प्रजा, तुजी प्रजा जावन आसा सोम्या. आनी तुज्या पवित्र मोगा काल आमी जियेत हांव देखून सोम्या येदें व्हडलें भाग आमकां फावो केल्ल्या खातीर आज आमी भारताचे राष्ट्राचे नागरीक जावन ह्या देशाचे स्वतंत्र मनीस जावन जियोवचे भाग आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्घां दिता, तुका आमी आराधन करता, तुजे मुखार आमी सरपडटा. ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸು, ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ, ಶೋಧನೆಯನ್ನೆದುರಿಸಲು ದೇವರ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ. ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ, ಶೋಧನೆಯನ್ನೆದುರಿಸಲು ದೇವರ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೋ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ, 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 ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೋ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಲೋಕ ರಕ್ಷಕನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸಕಲ ಸೃಷ್ಟಿಯ ರಕ್ಷಣೆ ದೇವದೇವನೇ ಕರ್ತನೇ ನಿನಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಮಹಿಮಾ Hallelujah, hallelujah, Jesus, hallelujah, hallelujah. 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 भाव-भयणीनो, आमी आज भारत देशाची प्रजा जावन आमच्या राष्ट्रा खातीर आमी मागया. तिमोती आपल्या पयल्या दुसऱ्या पत्रांत आमकां सांगता, पयल्या पत्रांत अध्याय 2 तशेंच आमी शांतीभरीत आनी सर्व रितीने धार्मीक आनी मर्यादेचें जीवन सारशें राया पासत आनी अधिकाराच्या हुद्द्यार आसलेल्या एराच मेस्तां पासत मागोवंक जाय. तसलें मागणें आमकां सहजलें आनी देवा आमच्या सोडवणदाराक तें मानवता. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. देवाचें उतर सांगता तिमोती मारिपात आमी सगळ्या राया पासत आज रायांच्या जाग्यार आसच्या आमच्या प्रधानमंत्री, आमच्या भारत देशाच्यो अध्यक्ष आनी तांचे पासत अधिकाराच्या उद्यार आसल्या समेस्तां पासत आमचे मंत्री, आमचे सरकारी अधिकारी, आमचे सगळे कोण अधिकार आसले तांचे पासत आमी मागचे आनी देवाक मानवता म्हणटा तिमोती बरें बरयल्ल्या पत्रां सांग पावलो. कित्याक समेस्त मनशांनी तारण जोडीचे आनी सताची वळख घेचे म्हणून ताची अपेक्षा. हर एकल्यानी सताची वळख जोडीचे. ना तर आमी जाणा आमच्या रस्त्यान थोडे कितें घडता, पटी खंयसर आसात बरें आडर तें थंयसर ना. फट मारून लोकांक फटोवन राजकीय मुखेली लोकांक वाट सुकयतात, तांची पोटां भरतात, तांच्या स्वार्था खातीर ते तांकां जाय तसलें करतात, लोकांक मोस करतात, लोक कश्टां सांपडटा, ते पयशे करतात आनी हे लोकांक कश्टान घालता. देखून आमी तांचे पासून मागचें, मागणेचें बोळ तांकां खंडी जावन तांकां मुठीन दवरूंक शकता. कित्याक पयशांचें बोळ चलता. आज आमच्या भारत देशांत मस्त मस्त भ्रश्टाचार भरून गेला, मुळांत तकली पर्यंत भ्रश्टाचार वयले कांय जायना. खंयच्या ऑफिसाक गेल्यार भ्रश्टाचार. भाव भयणीनो, फाटल्या थोड्या दिसां तावन आमच्याच पिरगजीच्या आमच्या हॉलाचें आमी काम करूंक बैसरल्या आनी ह्या खातीर सुमार दीस तावन आमी ताका जाय जाल्ले दस्तावेज तयार करूंक आनी मेटान मेटा खंयसर गेल्यार हर एका ऑफिसा येतना पयशे, भ्रश्टाचार, भ्रश्टाचार. नंतर कांय चलना, आमचो कांय चलना थंयसर. हांव पळया मनीस इतलो स्वार्थान भरला, दुबळे. जर आमकां असल्या संवत्याक आमकां कशें जाल्यार एका दुबळ्यान कितें करचें, कशें दीस काडचे आमच्या भारतांत. आज तांचे राजवट चलता, कोण अधिकारार आसा तांचेच अधिकार. देखून म्हणटा आसा पावलो रामपती बरयल्ल्या पत्रान, तुमी मागचे देवा कडेन. आमी मागल्यार मागण्याचें बळ खंडीत जावन आमकां मेळटा. देखून आज आमी मागया प्रत्येक तरान आमच्या देशा बद्दल मागचे. आज इतिहासाचें पुस्तक आमी पळयता, अध्याय 7 14वें वाक्य सांगता, ज्या लोकांचेर म्हजें नांव उलो मारलां तो लोक घालतो जाल्यार त्या लोकांचे म्हजे लागीं मागस जाल्यार, म्हाका सोदीत जाल्यार, आपल्यो कोट्यो वाट्यो सुंडीत जाल्यार सांडीत जाल्यार हांव सरकार तांकां आयकतलो आनी तांकां बक्षितलो आनी तांचो देश पिड्यांतलो बरो करतलो. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. पळया कितल्या पुरबेचीं उतरां. म्हजो लोक जर ह्या लोकाचेर हांव नांव म्हजें नांव उलो मारलां, जर आमी देवाक उलो मारता तर आनी आमी देवाक सोदल्या सोदता जाल्यार मनशाक न्ही, पयशांक न्ही, संवसारी वस्तू न्ही, देवाक कोट्यो वांटो आनी साडीत जाल्यार आमी जिवचे कोट्यो वांटो जर आमी सांगता जाल्यार देवा कडेन आमी सोदून गेल्यार, ताचे कडेन मागल्यार आमी सर्गात देव आमकां आयकतलो. आमचें मागणें निर्फळ जायना, आमी मागणें निर्फळ जायना, फळ दिता आनी हांव तांकां बक्षितलो. कितलीं पदकां आसात आमचीं, म्हजी तुमची लोकांची, भारत देशाच्या प्रजेचीं पदकां. खोटेपणान जिवन आमी कितलीं आज जिवनचें पळयता आमचे भोंवतणी. हर एकल्याची आमची पदकां बगसचें आनी बगसचें जाल्यार देवा कडेन आमी मागचें. मागिल्ल्या मनशाक देव बक्षिता, देवाचें उतर. देखून हांव बक्षितलो तांकां आनी तांचो देश पिड्यांतलो बरो करतलो. पळया देव आमकां भलायकी दिता. फाटल्या वर्सांनी, 2 वर्सां आदीं कोरोना पिडा आयिल्ली, कितले जण मेले भारतांत, कितलेशे जण मोडी पडली, कोणाक कांय करूं जालें ना. आमी मंगळूरांत सिनेमांत आमकां लोक उणो मेला, उत्तर भारतांत आनी थोडे कडेन बेंगलोर मस्त लोक मेला, थोडे कडेन लेग समेत मेळना. पळयात मनशान काले करयत कांय करूं जायना. देवाची सिकत मात्र बचाव करूं शकता. देखून देव म्हणटा मागचें आमी, आमी मागता जाल्यार देव आमकां पिड्यांतल्यान निवारतलो, देव आमकां सुटका दितलो. देवाचें उतर सांगता. भाव भयणीनो, आज आमी ह्या देवाक खंडीत जावन अर्गां दिवचें, कित्याक साक्रामेंतान तो जेजू आमकां आसा, म्हाका आनी तुका. साक्रामेंतान तो जेजू आमचे संगता आसा. त्या साक्रामेंतान त्या जेजू कडेन भावार्थान तूं मागशी जाल्यार तो खंडीत जावन तुका दिता 100%. भावार्थ आमकां आसचें, भावार्थान मागचें. उंड्या रोपाराच्या जेजू कडेन आमी जर मागता, खंडीत जावन तो आमकां राखता. मस्त अनवरांनी ताणें आमकां राखलां, म्हाकाय राखलां, तुमकांय राखलां, कितले आमचे पिरगजेक राखलां. मस्त संगतीने आमी अनुभव केला जेजूची सकत. त्या देखून एक घडयेभर आमी सगळीं मेळून जेजूक अर्गां दिवया. तुमची जाप अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू, अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू. ह्या पवित्र येवकारिस्ताद्वारे आमच्या संगता तूं वस्ती करताय देखून अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू. तुज्या पवित्र उतरां मारी पात आमच्या लागीं तूं उलयताय देखून अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू. तुज्या पवित्र संस्कारां मारी पात आमकां तूं तुज्या जिवान भरताय देखून अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू. तुज्या बणयारांक आमकां तुज्या दैवीक प्रतिरुपां करून आमकां तुवें दिल्याय देखून अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू. बावार्थ्याच्या जम्यांत खंयसर दोग वा ते म्हजे नवे सांगता म्हणटात थंय आसा हांव आसा तांच्या मध्यगात म्हणून तुवें आमकां सांगात दिलाय देखून अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू. आमकां एक क्रिस्ती बावार्थाचें दिर्वें दिवन आमकां तुवें आशिर्वादीत केलां देखून अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू. आमकां एक रावंक एक वर तें बरें घर, आमचो पोटाचो ग्रास दीस पडतो सदांच आमकां तूं दिताय देखून अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू. आमकां सगळ्यांक ह्या भारत देशांत जल्मोन भारत मातेशी भुरगीं आमकां तुवें केल्याय देखून अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू. ह्या आमच्या भारत देशांत माया मोगान जियोवची आपुरबायची संस्कृती तुवें आमकां दिल्याय देखून अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू. विविध धर्म विविध भासो आसल्यार ह्या आमच्या भारतांत एक कोट आमकां तुवें दिलाय देखून अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू. विविध धर्म आमी जाल्यार विविध रितीचेर आमची आराधना जाल्यार तूं आमकां सगळ्यांकी सांगता सर्व धर्मांक सोंसणीकायेन चलोवंक, एकामेका सुदारतून माया मोगान जियोवंक फावो करताय देखून अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू. ह्या भारत देशांत काश्मीरांत कन्याकुमारी पर्यंत, आसाम तावन महाराष्ट्रा पर्यंत, गुजरात पर्यंत विविध संपन्न म्हळां आमकां दिवन हो भारत देश आशिर्वादीत केलाय देखून अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू. आमच्या फुडाऱ्यांच्या वावराद्वारे तांच्या झुजाद्वारे आमकां स्वातंत्र्य दिवन आमचो भारत देश स्वातंत्र्य देश तुवें केला देखून अर्घ आनी ओगळाप तुका सुमया जेजू. चार भोंवतणी एका पंथान गुडे, एका पंथान पर्वत आनी एका आनी एका कुशीन दर्यो अशें तोटां असले प्रकृतीची सोबाय आमच्या भारत देशांत तुवें दिल्या देखून अर्घ आनी ओगळाप तुका सुमया जेजू. आमच्या देशाची अभिवृद्धी करचे खातीर जायत्या मुखेल्यांक तुवें जाणवाय दिली, वैज्ञानाची संज्ञान आनी तशेंच गांव अभिवृद्धी करची वर्त्या सत्तेन तुवें तांकां भरलाय देखून अर्घ आनी ओगळाप तुका सुमया जेजू. आमचो देश राखचे खातीर धैर्यान झुजचे, जीव दिवचे तसले आमकां सोजेर आनी भारताचें अपुरबायचें सैन तुवें दिलां देखून अर्घ आनी ओगळाप तुका सुमया जेजू. आमकां भारत देशांत प्रजेक आमकां रक्षण मेळचें तसलें वेवस्था तुवें केल्या देखून अर्घ आनी ओगळाप तुका सुमया जेजू. ह्या भारत देशांत फाटल्या वर्सांनी कितलीशी अभिवृद्धी जाल्या, जायते रस्ते अभिवृद्धी जाल्यात, लोकांचें जीवन अभिवृद्धी जालां, शिकप चडलां, असल्या अभिवृद्धी खातीर अर्घ आनी ओगळाप तुका सुमया जेजू. ह्या देशांत जायते राजकी, धार्मीक आनी संस्कृतीक सामाजीक सेवा करचे अपुरबायचे बरे बरे मुखेली तुवें आमकां दिल्या देखून अर्घ आनी ओगळाप तुका सुमया जेजू. देशाच्या सुटके खातीर वावुरले, जीव दिल्ले जायते महात्मा दिसले, जायते मुखेली आमकां तुवें दिल्या देखून अर्घ आनी ओगळाप तुका सुमया जेजू. आमकां सर्वांची हितासक्ती राखून व्हरच्या खातीर अपुरबायचें संविधान आमकां तुवें दिलां देखून अर्घ आनी ओगळाप तुका सुमया जेजू. आमकां सगळ्यांकी वापरपान सांबाळच्या खातीर एक अपुरबायची आडळत्या वेवस्था तुवें दिल्या देखून अर्घ आनी ओगळाप तुका सुमया जेजू. भयणीनो, देवान आमकां सगळें दिलां भारत देशांत. आज आमी हे सगळे अनुभव करना सावन एक बोर आमी सगळे देवाक करसया, ताजी स्तुती करया, आमच्या देशाचेर ताणें घाल्ल्या सगळ आशिर्वादां पासत. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदा सर्वदा. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदा सर्वदा. दर्यो गाजोता, सूर्य लासोता, तारा लारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजोता, सूर्य लासोता, तारा तारांनी ताची महिमा. हालेलुया, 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 हालेलुया. ध्यान आनी मान्य, मान आनी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या देवा. आनी ध्यान आनी मान्य, मान आनी गौरव दिव्या ताका आमच्या देवा. म्हज्या जिवितांत थंडची मेठां भद्र करपा वयर तो रावयता. म्हज्या जिवितांत थंडची मेठां भद्र करपा वयर तो रावयता. नव्या जिवितांत म्हज्या ताळ्यांत एक नवें गायन तो गावयता. नव्या जिवितांत म्हज्या ताळ्यांत एक नवें गायन तो गावयता. हालेलुया, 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 हालेलुया. ध्यान आनी मान्य, मान आनी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. ध्यान आनी मान्य, मान आनी गौरव दिव्या ताका सदा आमच्या राया. हालेलुया, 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 हालेलुया. बेलारूस ताच्या अधिकाराक लडलें, ताजी मुखली दीस जातली उक्रेनाचेर आनी ताणें झूज मांडलें. अजुनूय तें झूज रावोंक ना. कितलो लोक मेला, सगळे सत्यानाश जाला, उक्रेन सगळें नाश जाला. तशें म्हणून रशिया कितें तांतूं कांय जावन ना. कितले जाण रशियाचे सैनीक कितलोसो लोक मेला. झूज पळया मनशाचे स्वार्थ खंय पावयता पळया. पुरुस इस्रायल आनी हमासा मदें झूज जालें. हमासाच्या भयत्वांनी चिंतिनातले बरें इस्रायलाचेर धाड केली. भुरग्यांक व्हडांक म्हूण पळयनासतना लगाड काडले, रागात वळयलें तांणी. आनी इस्रायल कांय फाटीं रावले ना, तेय रागान भरले, तांणी बॉम्ब केले, नाश केले, हजारांनी लोक मेलो, सगळे गाजा पिठो पिठो जाले. कितें जालें? नाश. आनी आतां तेणें येणें आतां पुरुस आतां यमेनाचे हौती ते उठल्यात. आनी एक कुशीन उत्तर कोरियाचो सर्वाधिकारी किम जोंग तो ताणें परत्यान थंयच झुजाचे प्रयत्न तो करून आसा. शांती एक विभाग जावन आसा. हें शेंपरा घडटा. मनशाक आशा सडल्यार, अधिकार असो अमाल सडल्यार मनशा तें अशांत जाता. भाव भयणीनो, आमच्या देशांत ती आमी आज पळयता राजकीय पार्टी मदें अधिकारा खातीर येवच्या खातीर खंयचो वांटो उपयोग दितात, लोकांक फटयतात, तांचो स्वंत आदाय सोदच्या खातीर वेवस्था मांडून हाडटात, लोकांक बनयतात, लोक सत्पत येता आनी आमच्यो राजकीय पार्टी तांचे खेळ खेळटात. भारत आज प्रजाराज्य दीस आसा. समा पळोवंक गेल्यार आमकां स्वातंत्र्य ना. स्वातंत्र्य मेळिल्लें 1940 त्या वेळार स्वातंत्र्य मेळिल्लें. म्हूण आज दीस गेल्ले बरी आमचें स्वातंत्र्य उणें उणें जावन येता. आमकां आज संत कुशीन आमचे धर्म पाडूंक आमकां स्वातंत्र्य ना. स्वातंत्र्य थोड्यांचें जालां, अधिकार आसल्याचें बळ आसल्याचें बळकें जालां, उदक आसल्याचें कोळकें जालां. आज तसले दीस चलता. पुरुस पळयलें एक धर्माचे आनी एका धर्माक सकला घालूंक पळयतात, एक भासाचे आनी एका भाशेक सकला घालूंक पळयतात. हें घडटा आमच्या भारत देशांत. अधिकार आसतना काल एकल्यारी सोंपता, अधिकार नासल्यानी कांय करूं जायना. तसल्या परिस्थितींत आसा आमी. भारत देश तितून पावला. आमी गुलाम जाले, वेवस्थेचे गुलाम जाले, भ्रश्टाचाराचे गुलाम जाले. एक आमचें काम सरकारी ऑफिसान करची इतली शाती म्हाका आनी तुका ना. ती कोणाच्या हातांत आसा? अधिकाराच्या हातांत. तांणी सांगल्यार मात जाता. आमी काल केल्यार दिसता ना. आमी केवल वोट घालूंक मात्र, दुसरें कांय ना आमकां. भाव भयणीनो, असल्या परिस्थिती आमचो देश वचोन आसा. गुलामपणांत आसा आमी. स्वातंत्र्य आमकां मेळोना आनी देखून आमी मागोवंक जाय आज. कित्या खातीर मनीस केदाळा आध्यात्मीक रितीन देवाची खुशी करिना गी, संवसाराच्या आशेक सांपडटा गी, संवसाराच्या वाट्यान चलता गी, मनशाक सुटका स्वातंत्र्य ना. देखून आज आमी भाव भयणीनो पयलें आमी आमच्या देशा खातीर मागता आसतना आमी नितळ जावया. आमी पयलें संवसाराच्या आशेंतल्यान सुटाचें. आमी पयलें आमच्या गर्व अहंकारान तें भायर येचें. आमी पयलें आमी व्हडले हेरांक आमच्या उणेपणांत पळोवच्या दृश्टेंत आमी भायर येयचे. आमी चिंतलें जायचें म्हणल्यार स्वार्थी चिंतपांत आमी भायर येयचे. जेजू क्रिस्ताची शिकून आमी आयकचे. म्हज्या ल्हान भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें. ह्या संवसारांत सगळे म्हजी भाव आनी भयणी आमी सगळे एका कुटुंबाचे सांदे. आमी सगळे एकामेका खुमो करचे तसले, एकामेका सुदारसून व्हरचे तसले, एकामेका माया मोगान चलचे तसले. सोम्याची ही शिकवण आज आमचे मदें जायजय. देखून आज देवाचें उतर सांगता आमकां इजया प्रभूच्या पुस्तकांत. पळया देवाचें उतर आयकल्यार कितें जाता. सर्वेश्वराच्या मंदिराचो पर्वत अत्युन्नत पर्वत कसो स्थापन जातलो. देवाची सकतांतले कडेन सगळें बळ आसतलें, अत्युन्नत जातलो. सगळ्या दोंगरा वयर उंच उबारलेलो आसतलो देवाचो पर्वत. देवाची सकत आसले कडेन संवसाराच्यो शक्ती जैत व्हरूंक शकना. सगळीं राष्ट्रां ताचीशी वाळोवन येतली. बरेपण आसते कडेन सगळीं तेंच्या राष्ट्रां वाळोवन येतली आनी सैत्य परजा ताचीशी म्हणटल्यो येया सर्वेश्वराच्या पर्वताचेर चडया, थंयसर आसा समाधान. भाव भयणीनो खरींच उतरां, येया सर्वेश्वराच्या पर्वतार आमी सोडया. संवसाराच्या पर्वतार आमकां सूख मेळना, संवसाराच्या पर्वताचेर आमकां समाधान मेळना, संवसारी संगतीन आमकां मोग मेळना. सर्वेश्वराच्या पर्वताचेर सोडून या. देव मोग करच्या देवा थंय आमी या, आमकां सांबाळच्या देवा थंय आमी या. थंयसर आमकां रक्षण आसा. तोच कित्याक तो आपलो वांटो आमकां शिकयतलो आनी ताच्या वाटांनी आमी चलोवंक पावतले. हांव आमी वायट वाटो सोडटले, हांव आमची खुशी करची सोडटले, हांव स्वार्थ सोडटले, हांव राग सोडटले, हांव द्वेश सोडटले, हांव मत्सर सोडटले, हांव अनिश्ट अनीत सोडटले, हांव अन्याय करचें उणें करतले, हांव देवाच्या वाट्यांनी चलतले. हांव थंयसर समाधान आसतलें आनी थंयसर सर्वेश्वराचें उतर आमकां सगळें चलोवंक मेळटा. सर्वेश्वराचें उतर मनशाचें न्ही, देवाचें उतर तें आमचें जिवीत चलोवन मरता. आनी त्या वेळार कितें जाता, न्याय करतलो देव आमचे मदें, परजा नीत करून दितलो, कोण्णाक अनीत जावची ना. आनी नीत आसले कडेन लडाय झगडी नात, तारवारी मोडून नांगोर जाता थंयसर, बाले मोडून कोयत्यो जातात. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तलवार उबारचें ना. भाव भयणीनो आज आमी असलो आमचो राष्ट्र जावच्या खातीर देवा कडेन मागया. देव आमचो मोगाळ देव. देवाचें उतर आमकां किर्तनगार सांगता, देव बळवंत जाल्या वेळार देव कितें करता आनी आमचे वतीन कितें जाता तें किर्तन 33 आमकां सांगता. पळया ते म्हणटा, सर्वेश्वराच्या उतरान मळार निर्माण जालें, तेच्या तोंडांतल्या स्वासान सगळो दळबार उपजलो. दर्याचें उदक एका सांबड्याच्या पोतान कशें भरून दवरलें, समदिराचें उदक कोटरांनी घालें. सगळी पृथ्वी सर्वेश्वरा भियोवन सर्व निवासी तेजे मुखार तरतलो. कित्याक तो उलयलो आनी सगळें उपजलें, ताणें फरमायलें आनी सगळें अस्तित्वाक आयलें. राष्ट्राच्यो मांडण्यो सर्वेस्पर व्यर्थ जायश्यो करता, परजाच्यो येवजण्यो निर्फळ जायश्यो करता. पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची, ताच्या काळजाच्यो येवजण्यो संततेच्या संततीक बळटात. देखून भाव भयणीनो अलेक्झांडराचें राज्य गेलें आनी हिटलराचें राजवट गेलें, नेपोलियनाचें राजवट गेलें आनी कोण स्टॅलिनाचें राजवट गेलें, सद्दाम हुसेनाचें गेलें, लिबियाच्या गड्डाफीचें राजवट गेलें. खंय गेलें पुरा कोण्णी ना, नांव समेत ना तांचें. पूण देवाचें उतर सांगता सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची. 2000 वर्सां आदीं सोम्यान घाल्ली मांडावळ अजुनूय चलता. अजूनय चलता. आब्रामाच्या काळार देव उलयलो, मोयजेच्या काळार देव उलयलो, अजूनय चलता, अजूनय चलता. देवाचें उतर अजूनय आसा. देवान घाल्ली मांडावळ कांयच बदलो ना. पळया हें विचित्र, हें विचित्र. दावीद राय गेलो, सालमांव राय गेलो, पूण देवाची मांडावळ उतार अजूनय आसा, जिवंत आसा, क्रियात्मक आसा, खरेंच बळवंत आसा. देखून आमी आज प्रत्येक रतन आमच्या भारत देशा पासून मागया देवाची मांडावळ आमचे मदें चलोवन दी. एकडे बोर आमी सक्कड आमच्या भारत देश तेज्या प्रजेक आमकांच देवाक आमी समर्पण करया. देवाची कृपा आनी आदार मागया. सोम्या आमकां सांबाळ, आमचें राष्ट्र सांबाळ, आमचें जिवीत सांबाळ, आमच्या लोकांक सांबाळ म्हणून देवा कडेन आमी मागया. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा, जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. कैसर वसो सदृम करो तुझे लागी आसा सोमिया, म्हाका जिवीत दिवचें उतर. कैसर वसो सदृम करो my बाप, तूं म्हजो सोमिया, तुजो मोग म्हजो उजवा. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. मागीर आमी भाव भयणीनो सगळ्या भारत देशाच्या लोकां खातीर आमी मागया. विशेश रितीन आज पयिल्लें मागया आमी भारत देशाच्या आडळत्या वेवस्थे खातीर, आमच्या भारताच्या प्रधानमंत्रीचेर, भारत देशाच्या राष्ट्रपतीचेर आनी ताच्या कॅबिनेटा खातीर देवान तांकां अधिकार दिला लोकांक चलोवंक. तांणी स्वार्थ सोदिनासतना, एका राजकीय पार्टी खातीर काम करिनासतना, एका खंयच्याय प्रत्येक धर्मा खातीर काम करिनासतना, खंयच्याय प्रत्येक पंगडा खातीर काम करिनासतना देशाच्या सगळ्या लोकांक, भारत देशाच्या सक्कड धर्माच्या लोकांक सगळ्यांक एकाच रितीन चलोवंक, सगळ्यांक एकाच मनान चलोवंक, सगळ्या लोकांच्या स्वातंत्र्याक तांणी गौरव दिवंक, भारताची संपत मुळां भारताची संपत्ती सगळ्या लोकां मदें समांतरान वांटोवंक सोम्या तांकां उजवाड दी. बऱ्या वाटेन आमचो देश चलोवन व्हरूंक तांच्या मोतीक जाणवाय दी. स्वार्थान तांकां भायर हाड. खंयच्याच वत्तडा बरी जायनाशें, खंयच्याच स्वार्थी पंगडांक तुमच्या वत्तडा बरी जायनाशें आमच्या राजकीय देशाच्या हर एक आमच्या भारत देशाच्या अध्यक्षांक, प्रधानमंत्रीक, मंत्रींक आनी राज्याच्या हर एका मंत्रींक आनी मुखेलमंत्रीक तूं आशिर्वाद दी, तुज्या वाटेन तांकां चलय म्हूण तुज्या लागीं मागता हांव। जेजूच्या नांवान बाबा ही मागणी करता तुका, जेजूच्या नांवान बाबा ही मागणी करता तुका। मागया बाबा भयणीनो, भारत देशांत आसच्या सर्व सरकारी अधिकाऱ्यांचेर सरकारी अधिकार तांच्या हातान दिला। ब्युरोक्रेसी म्हणटा आमी तांकां, अधिकार तांकां दिला जाल्यार लोकांच्या टॅक्साच्या पयशान ते जियेतात, लोकांक दिवच्या पयशांनी तांकां सांबाळ मेळटा आनी ह्या लोकांनी भ्रश्टाचारान ते भायर येवंक। भारत देशांत मुळांतून तेकले पर्यंत भ्रश्टाचार भरोन गेला। सरकारी अधिकारी पयशां खातीर जियेतात, लोकांक लुटतात, लोकांचे रगत पियेतात, लोकांक कश्टितात। सोम्या, ह्या सरकारी अधिकाऱ्यांक तुका भेटोवन दिता हांव। हर एकले आमी लॉसाच्या बत्तर बाली जाल्यार हांव सोम्या, हांव संत जावन हर एकलो परसा, हर एकलो लोक सोम्या ह्या लॉसाच्या, ह्या भ्रश्टाचाराच्या, ह्या सोम्या अन्यायाक बी बली जाल्या हांव। आज आमचो ताळो तुजे थंय उबारता हांव। ह्या सरकारी अधिकारी उसवाड दी, भ्रश्टाचारांतले भायर हाड सोम्या तांकां। लोकांक ते अन्याय करतात, दुबळ्यांक ते कश्टितात, लोकांचे पयशे लुटतात, फटी बिल्लां करतात आनी कोण केवल थोड्यां खातीर काम करतात। सोम्या, असल्या सरकारी अधिकाऱ्यांक उजवाड दी, सक्कड लोकांच्या बरेपणा खातीर तांणी वावरूंक, सक्कड लोकांच्या हिता खातीर वावरूंक, सक्कडांक समान रितीन तांणी पळोवंक, लोकांचे पयशे जबाबदारेन सांबाळूंक, राष्ट्राची संपन्न मुळां जबाबदारेन ती सांबाळूंक उजवाड दी म्हूण तुजे लागीं मागता हांव। जेजूच्या नांवान बाबा ही मागणी करता तुका, जेजूच्या नांवान बाबा ही मागणी करता तुका। सोम्या जेजू, भारत देशांतच्या सर्व धर्मा पासत मागता हांव। सोम्या, तूं जावन आसाय देव, एकच देव, हर एकलो लोक विविध रुपांनी तुका आराधन करता एका दिसा देवाक, तांच्या तांच्या रितींनी, तांच्या तांच्या संस्कृतींनी। पूण सोम्या, मतांतलेपणांतले आमच्या लोकांक भायर हाड, हर एका धर्माच्यांनी आनी एका धर्माक गौरव दिवंक, हर एका धर्माच्यांनी आनी एका धर्माची संस्कृती गौरव दिवंक, हर एका धर्माच्यांनी आनी एकल्या धर्माचें जें स्वातंत्र्य गौरव दिवंक, हर एक जी बगणांक स्वातंत्र्य दिवं। सोम्या, महत्व दिवंक, म्हत्वच वाडाय तांची। खंयच्याच एका धर्मान आनी एका धर्मान द्वेश करिनासतना, दग दिनासतना, पवित्र जाग्यांक अपमान करिनासतना, संस्कृतीक अपमान करिनासतना गौरवान चलोवंक भारत देशांतलें हर एक धर्म पवित्र आनी तें पवित्रपण सांबाळूंक, एकामेका शांती समाधानान माया मोगान जियोवंक सोम्या ह्या आमच्या भारत देशाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता हांव। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका। मागया सोम्या जेजू, आमी मागता प्रत्येक तरान भारत देशांत कश्टोच्या लोकां पासत। सोम्या, कितलो लोक कश्टता आज, कितलेश्या लोकांक आस्पत्र्यांनी ट्रिटमेंटाक पयशे ना, दुबळो लोक सरकारी आस्पत्रेक येता वेवस्था ना. कितल्या लोकांक जिवंक जाय जाल्लें घर ना, कितल्या लोकांक पिवंक सामकें उदक ना, कितल्या लोकांक तांकां शिकोवंक पयशे नात. सोम्या दुर्बळकाय आसा पूण ग्रेस्त आसात, व्हडल्या व्हडल्या बंगल्यांनी जियेतात, करोडांनी पयसो ब्लॅकार रातीन रास करून दवरला, भांगराची रास घरांनी आसा आनी लोक कश्टता. थोड्यांनी पुंजायला आनी थोडे कश्टतात. थोड्यां कडेन बरोवन वंतात, थोड्यां कडेन जेवंक समेत ना. सोम्या उसवाडाई खाणवडे असलो तरबेत आमच्या दुर्बळ्यांक पोटाक एक समा जिवंक रावंक एक समा वेवस्था आनी आमच्या लोकांक बऱ्या तरेन जिवंक एक वेवस्था मूळ सवलत यो सोम्या आमच्या सरकारान दिवंक, आमच्या ग्रेस्तांनी टॅक्स दिवन दुर्बळ्यांक तो पयसो करसोंक. सोम्या स्वार्थी जायनासतना, पयसो भरून दवरनासतना, ब्लॅक मनी करिनासतना, बेनामी आस्त करिनासतना सगळ्यांक वांटून घेवचो स्पिरीत तांकां दी म्हूण तुजे लागीं मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. मागीर आमी भाव भयणीनो आमच्या तेसांवा खातीर मागया. इकडे पर दैतीन तेसांवांक मागोवंक आयला तांच्या संगता आमच्या तेसांव पासत मागया. प्रत्येक तरान आमकां आस प्रत्येक रितीन एका भावान एक जागो बऱ्या मलान विकोन वचोंक मागोवंक विनंती केल्या. सोम्या हें प्रार्थना तुजे मुखार दवरता. एका भावाक ताच्या पांयां वेरिकोस वेन्स सहन जावन तो कश्ट जाता, ताजे तो बरो जावंक, ताजे एलर्जीक गूण जावंक आनी तसो एक जागो बऱ्या मलान विकून वचोंक मागता. सोम्या तशें मागणें स्विकार कर. एका भावाक इद्रायल वचूंक विजा वचूंक मेळोंक मस्त वावण काडून आसा, एक विजा ताका मेळशी कर. एक भयण आस्पत्रेंत आसा, तिका सर्जरी जावंक आशिल्ली पूण सद्याक डॉक्टरान फाटीं घाल्या. सर्जरी नासतना ती बरी जावच्या बसत सोम्या तुज्या लागीं मागता, तिका बरी कर. एक भयण विविध पिड्या वरवीं कश्ट जाता, पायल्स पिड्या वरवीं कश्ट जाता, जायतें ब्लिडींग जाता, बेगीन बरें जावं तिजें सोम्या पिडा गुण जावं बऱ्या तरान ती भलायकी म्हणून मागता. एक भयण गॉल ब्लॅडर सर्जरी जावन बऱ्या सर्जरी अशें बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर अर्घ दिता आनी बेगीन स्फूर्ती जावं बरी जावंक तुजे लागीं मागता. एक काजारी जोडें विंगड जाल्लें परत फाटीं एक जावंक, पतिनीच्या मोती उजवाड मेळोवंक, भुरग्याचो फुडार तिणें पाड करिना जावंक आनी अशें एक कुटाम सांगाता येवच्या खातीर सोम्या निरंतर मागून आसा. एक भाव लिवर पिडेन कश्टून आसा, आस्पत्रेंत आसा आनी बेगीन त्या पिडेंतल्यान बरो जावच्या पासत आनी त्या पिडेंतल्यान सुटका मेळच्या पासत मागून आसात कुटुंबाची. ध्यान म्हणल्यार एका भुरग्याक सर्जरी जाल्ली, मस्त क्लास एक म्हयन्याची क्लास केली, आतां टेंशन जावन आसा, उरलें पोर्शन कवर करूंक कश्ट जाता, स्वाविश्वास उणो जाला. ताणें बऱ्या तरान शिकोवन कवर करून एग्जाम बरोवन ताका धैर्य मेळोवंक आनी अशें बरें फलितांश मेळोवंक मागतात. सिस्टर सेलेस्टीन म्हणली भयण बरी जावच्या पासत आमच्या मागण्याक विनंती करता. एक भावाक इद्रायलाक वचूंक विजा मेळच्या खातीर मस्त मागोवन आसात. दोगां जाणांक इद्रायल तांचे स्पॉन्सर्स देवादीन जाल्ले वरी तांचें काम केलां, एक नवें काम मेळोवंक नवी विजा स्पॉन्सर मेळोवंक ती मागोवन आसात. एक भाव ताप जॉन्डीस आनी विविध सगळे मल्टिपल कंडिशन तो पिडेन कठीण क्रिटिकल जावन आस्पत्रेंत आसा, विस्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय, विस्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय, तुजे